देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक आयच्या दिसा जेसू क्रिस्त आपणाच्या कुटुंबाची वळख करून दिता. आज आम्हा सर्वांक ताच्या कुटुंबाचे सांदे जावंक जेजू क्रिस्त आपोवन दिता भाव भयणीनो. कित्याक ताची स्वंत आवय आनी स्वंत भाव थंयसर तो शिकोवन दिता आसतना त्या शिकोवणेक थंयसर येवन रावल्यार जेजू थंयसर पयलें स्थान दिता. आपणाची उतरां आयकून कोण ती मानता ती आयकून ती पाळटा तांकां ताच्या कुटुंबांत स्वागत आसा म्हणून तो दाखयता. हांगासर मोरी थंयसर ती कालती जाता. एका आवयक पुता लागीं वचूंक कितेंय कोणाय लागीं इसारचें म्हणून ना. पूण ती देवाच्या उतराक हांगासर खालती घालता. देवाचें उतार तिका मेळटा आसतना, गाब्रिएल दुतान मेळटा आसतना दिता आसतना ती खालती जाली. देवाचें दैवीक उतार तिचें तें मास जालें आनी जेजू क्रिस्त तिचे थंय जल्मालो. मात्र न्ही, जेजू क्रिस्ता विशांत प्रवादान केल्लें तें सगळें तिच्या काळजांत तिणें जागोवन दवरलें म्हणून आसा. वय भाव भयणीनो, हांगासर ती देवाच्या उतराक खालती घालता आनी तें उदक आहलें वायन थंयसर तो कानान देशांत थंयसर लग्ना वेळार जेजू क्रिस्तान केल्ल्या वेळार मोरी माय तेंच सांगता, तो कितें सांगता तें तुमी करा. म्हळ्यार मोरी मायक ती खात्री आसली कित्याक म्हळ्यार तिका देवाच्या उतराचो अनुभव आसलो. देवाचें उतार तिचें तें मास जाला म्हणून तिका कळीत आसलें. कित्याक खंयच्याय पुरुशा वरवीं न्ही जेजू क्रिस्त जल्मालो, बगर देवाचें दैवीक उतार तिचें तें मास जाल्लें म्हणून तिका थंयसर कळीत आसलें आनी देवाच्या उतराक ती हांगासर खालती घालता. आज तर ह्या एका संगती विशान आमी कितें शिकयत? वय केदाळा आमी जेजू क्रिस्ताक काल खालती घालता, देवाच्या उतराक खालती घालता, तवळ देवा थावन आमी मेसवणी जोडटा. मात्र न्ही, जेजू क्रिस्त आमकां ताची आवय, भाव, भयणी म्हळ्यार ताच्या कुटुंबाचे सांदे जावन स्वीकार करूंक आशेता. वय भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत आमकां जायतीं कुटुंबां आसूंक पुरो वा आमकां कुटुंबाचे सांदे आसूंक पुरो, पूण एक ना एक दीस आमी ते सांडून वेता. पूण जेजू क्रिस्त हांगासर कितें सांगता म्हळ्यार जर तर देवाचे उतार तुजें थंय मास जाता आनी तुजें तें आत्मीक जिवनपण मेळटा जाल्यार भावार्थ तुजें तें उपजता जाल्यार तुका शाश्वत कुटाम मेळटा आनी त्या शाश्वत कुटुंबाक तुवें वचचें जाल्यार देवा थावन तुवें मेसवणी जोडीचें आनी देवा थावन मेसवणी जोडीचें जाल्यार ताची शुभ वार्ता तुवें आयकचें आनी ती शुभ वार्ता तुवें स्विकार करचें. कशें मोरी मायन शुभ वार्ता आयकली मात न्ही, तिणें स्विकार केली आनी ती म्हणाली, पळय तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें थंय जावं दी म्हणून खालती गेली. तशेंच हांव थंयसर केदाळा ती खालती घालून हांव स्विकार करता की थवळ हांव देवाच्या दैवीक कुटुंबाचो सांदो जाता. मात्र न्ही, हें कुटाम शाश्वत उरता, केदींच नास जायना तसलें, सराना तसलें तें कुटुंबांत आमकां देव आपोवणें दिवन आसा. आमेन.